Bogos Papa mogacia, Bapuj mono apanaka, Burgyam tucia sodnaka, és Jézus akaklut maka, di dolor mon padeva, sod moja patkan kantarga, ai shanti sogli santa, és Jézus akaklut magda, di dolor mon padeva, sod moja patkan kantarga, ai shanti sogli santa. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. जेजू तुमकां कृपा दिवं. आनी आयचे मिसाचे भेटेक सगळ्यांक तुमकां माई मोगाचो येवकार. आयची मिसाची भेट आमी भेटयता देवाक दिनवासून फेलिसियानो फेर्नांडीस आपल्या जल्माच्या दिसाक ही भेट भेटयता. देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक आमी मागुया. दुसरें इंतेसांव आमी भेटयता सोपून गेल्ली आल्बेटिना द कॉस्टा हिच्या आत्म्या पासत देवान तिका सर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटीन मागुया. तशेंच आयज आमच्या मागण्यान दवरुया आपलो जल्माचो दीस मनयतात एस्मी मॅरी सिबी, तशेंच ऑलेन्सियो सिमॉयस, तांचे देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागुया. आयज वर्ल्ड वॉटर डे आनी आयच्या दिसा किरीत भाशेन वर्ल्ड वॉटर डे मनयता आसतना मागुया आमचे मादेई नदी पासत आनी मादेई नदी विशीं जी चर्चा चल्लेली आसा, जें झूज चल्लेलें आसा आनी जी ओनीत चल्लेली आसा, किरीत भाशेन मागुया देवान तें आपल्या हातान घेवन आनी आमकां ही नीत मेळूंक. तेच बरोबर मागुया जेन्ना आतां इंडियन रेल्वेज आमच्या गोंयकारांचेर फॉल्स केसीस घालपाक लागलेले आसात, हें नाका जाल्लें जें आसा तें तांणी बंद करूंक आनी आमच्या सरकारान किरीत भाशेन आपलें तोंड बंद करून आसा, दोळे बंद करून आसा, तें बंद करून आपले दोळे उगडूंक, तोंड उगडूंक आमच्या सरकारान किरीत भाशेन आमच्या सरकारा पासत मागुया. आनी जे एक्टिविस्ट आसात जांचेर फॉल्स केसीस घातलेल्यो आसात तांकां राख आनी सांबाळ म्हूण आमी किरीत भाशेन ह्या आयच्या मिसाचे भेटेन मागुया. हेर सगळी आमची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. हांव जिवीत दिनार. बाबा भयणीनो, ह्या जिविताचो अर्थ आमकां सोम्यान दाखयलो, आपल्या जिवितान जियेलो आनी आमकां पूर्णपणी जिवीत दितलो म्हूण ताणें भासायलें. दर दिसाक आमी मिसाचे भेटेन ह्या बलिदानांत वांटो घेतना आपले मांस रोगत तो आमकां दिता. ह्याच ताच्या मांसा रोगता उद्देशी आमी आमच्या जिवितान पूर्णपणी जिवीत मेळून घेवंक आमकां खतखत्यान कृपा आनी बोड ह्या बलिदानांत मागून घेवया. आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरून देवान एकामेका लागीं बोगसोने मागून म्हणुया. हांव पातकी पवित्र देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धर्मेन बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यून सदांच सांकवार मेळ्ळी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं
विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सूर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुम्या काकूत कोर, सुम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुम्या काकूत कोर. सुम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. कोणवाड्या बापा बोऱ्यांक तूं इनाम दिताय आनी पातोक रोडटल्यांक तूं बक्षिताय. खालतेपणी तुजे मुखार येवन आमचो गुन्यांव ओळखून घेता. तर आमची काकलूत कोर आनी आमची पातकां बगोस. ह्या आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो दिव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान रासपूत चलयता सासणाच्या ससनाक. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, बोलेपण दाखोवच्या वेळार हांव तुका जाप दितलों. सडवणेच्या दिसाक हांव तुका पावतलों. हांवें तुका आकारला आनीक म्हजे परजेक करार कसो नेमून दिला. पाड जाल्लो देस हांव नवो करतलों आनी गोठण जाल्ले शेता बाटांनी हांव नव्यान तुज्या हातान घालतलों. कैद्यांक हांव म्हणटलों, भायर सरात आनी काळोखांत आसलोल्यांक दिश्टी पडात. रस्त्या वाटेन तांकां चोरव मेळटलो आनी सगळे कोरडे दोंगर चोरोवपाचे मैदान जातलें. तांकां कदींच भूक वो तान लागची ना. जळटो वारो वो सुर्या तांचेर मारचो ना. कित्याक जो तांची दया करता तोच तांकां चलयता आनीक उदकाच्या झोरीशी तांकां पावयता. सगल्या म्हज्या दोंगरांचेर तांकां रस्तो उगडून दितलो आनीक म्हजे राजमार्ग मालांचेर चलून वेतले. पयस पयस तान आनीक अस्तोमे थावन पावतली. सिनेमा थावन परतून येतली. मळबा संतोषान बोब मार. प्रितमे आनंदाचे उल्हास सोड. पर्वतानो मुरगोटून गायन करात. कित्याक सर्वेस्पर आपले परजेक बुजवण दिता आनी कश्टावलेल्यांची दया करता. सियोन म्हणटाली, सर्वेस्परान म्हाका सांडलो, सर्वेस्पर म्हाका विसरलो. कोण एक बायल आपल्या दुदाच्या बाळकाक विसरत गाय? आपल्या कुसवाच्या भुरग्यांची ती दया करची ना गाय? पूण ती पर्यान विसरोन जाल्यार हांव तुका कधीच विसरचो ना. देवाचें उतर देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पर कितलो कोणवाळो आनीक माये मोगाचो. परतून म्हणया, सर्वेस्पर कितलो कोणवाळो आनी माये मोगाचो. सर्वेस्पर कितलो कोणवाळो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सोट करून चडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाळ. सोमेस्तांक सर्वेस्पर कितलो बरो. सगल्या आपल्या रोचणेक कितलो माये मोगाचो. जबाब, सर्वेस्पर कितलो कोणवाळो आनी माये मोगाचो. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पर सदांच विस्वासी. सगल्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो. सकला पडटल्यांक सर्वेस्पर हात दिता. जुलुमाक चपलोल्यांक तो नीट उबी करता. जबाब, सर्वेस्पर कितलो कोणवाळो आनी माये मोगाचो. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनीक सगल्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्यांक सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. जबाब, सर्वेस्पर कितलो कोणवाळो आनीक माये मोगाचो. उद्गार.
पुनर्जिवंतपण आनी जिवीत हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो सासणाक मरचो ना. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवावा पोरमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सव्या. जेजून जुदेवांक म्हणे, म्हजो बाप काम करीत आसा तसो हांवूय काम करीत आसा. ह्या पासत जुदे ओदिकूच ताका जिवेशी मारूंक सोदताले, कारण तो न्हूच सोनवार मोडटालो, पूण देवाक आपलो बाप म्हणून आपणाकूच देवा सारको करतालो. जेजून तांकां म्हळें, हांव तुमकां सोत सांगता, आपणाचेच उस्तोंगी पुताच्यान कांयच करूंक जायना, पूण बाप करता म्हूण जें तो पळयता तेंच तो करूंक शकता, आनी जें बाप करता तेंच पुतूय करता. कारण बाप पुताचो मोग करता, आनी आपूण करता तितलें पुताक दाखयता, आनी तुमी अजाप जावच्याक हाचेवून व्हड कर्तुत्वां तो ताका दाखयतलो. जसो बाप मेल्ल्यांक उठयता आनी तांकां जिवीत दिता, तसोच पूत आपणाक जाय तांकां जिवीत दिता. कित्याक बाप कोणाचीच मुनसुबी करिना, पूण जसो बापाक मान दितात तसोच पुताकूय सगल्यांनी मान दिवचो म्हूण ताणें सगली मुनसुबी पुताच्या हातांत दिल्या. जो पुताक मानिना तो ताका धाडला त्या बापाक मानिना. हांव तुमकां सोत सांगता, जो म्हजें उतर आयकता आनी म्हाका धाडला ताचेर विस्वास दवरता, ताचें सवें सासणाचें जिवीत आसा. असल्याची आनीक मुनसुबी ना, पूण तो मरणांतलो जिविताक उतरतलो. हांव तुमकां सोत सांगता, असलो वेळ येता, होच तो वेळ की मेलोलीं देवाच्या पुताचो ताळो आयकतलीं, आनी जी तो आयकून घेतीत तांकां जिवीत मेळटलें. कारण जशें बापाचें काशा जिवीत आपणाचेच सवें आसा, तशेंच बापान पुताचें जिवीत ताचें सवें आसोशें केलां, आनी मुनसुबी करची ताका पदवी दिल्या, कित्याक तो मनशाचो पूत. हाचे विशीं अजाप जावं नाकात. असलो वेळ पावत आयलो की समाधीनी आसात तीं सगलीं ताचो ताळो आयकून तांतलीं भायर सोदतलीं. जाणी बरें केलां तीं जिवीत भोगूंक, आनी जाणी वायट केलां तीं कास सोंसूंक उठटलीं. म्हजेच पदवेन म्हज्यान कांय करूंक जायना. जसो हांव आयकतां तसो हांव निर्णय घेतां, आनी म्हजो निर्णय नितीचो, कित्याक हांव म्हजी खुशी न्हय पूण म्हाका पाठयला ताची खुशी करूंक सोदतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानाचेर नियाळटा आसतना हे शुभ वर्तमान आमी म्हणटा देवशास्त्रा प्रमाणे एक आवगड शुभ वर्तमानाची ही जावन आसा वड. वन ऑफ द मोस्ट डिफिकल्ट चॅप्टर जॉन चॅप्टर 5. कितें भाशेन हातूंत जायत्यो वस्तू आसात ज्यो थियोलॉजिकली आमकां नियाळूंक गेल्यार जायते तातूंतल्यो आमकां वस्तू मेळटात आमच्या जिविता विशीं आनी पुनर्जिवनपणा विशीं. पूण आज जेजू आमकां दोन वस्तू स्पश्टपणी सांगता ह्या शुभ वर्तमानान. म्हजो बाप काम करीत आसा तसो हांवूय काम करीत आसा. देव आमचें सवें काम करता आनी आमकां सगल्यांक पुनर्जिवंत जिवीत मेळचे खातीर दर दिसाक देवाचो प्रयत्न. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत इसायास प्रवादी आपल्या पुस्तकांत बरोवन सांगता, हांवें तुका म्हजे पोरचे कोरार कसो नेमून दिला, म्हणटकूच तुवें जें कितें हांवें फॉर्मायलां ती तुवें करचें. आनी हांव नव्यान तुज्या हातांत घालतलो. हांव तुमकां सगल्यांक नवें जिवीत दितलो. रस्त्या वाटेन तुमकां चोरो मेळटलो. सगलें दादोशीपण तुमकां मेळटलें जरी तर तुमी म्हजेर विस्वास दरीत जाल्यार. म्हणटकूच बाप आपलें काम करीत आसा म्हूण आमकां न्हूच पयलें वाचप, पूण आयचें शुभ वर्तमान आमकां आश्वासन दिता.
आनी जेजू काय बरी आमकां ही उतरां बुजवणेची दिता आनी ती म्हणल्यार जसो बाप मेल्ल्यांक उठयता आनी तांकां जिवीत दिता तसोच पूत आपणाक जाय तांकां जिवीत दिता. भाऊ भयणीनो, हें जिवीत मेळूंक जायते फावटी आमी ह्या संवसारांत जियेता आसतना सदां काल आमचो तेवो जावन आसा आमकां सुर्गीचें सूख मेळूंक. आमी सगलें जें कार्य करता, आमी सगलें जें ह्या संवसारांत जियेता, आमी जाणो एका दिसाक आमी मरतले आनी पूर्ण जिवन जावंक आमी दोन दिसाक ह्या संवसारांत ताचे खातीर आमी वावरूंक गरज. आनी हाका लागून आमी मरून त्याच बापा सोशी वेतले म्हूण आमकां बरवसो आनी बाबार्थ आसा. हाका लागून जें कितें आमी करता, जें आमच्यो करण्यो आसा, जें आमचें कार्य आसा, जें आमचें बाबा भयणू ह्या संवसारांत जियोवपाचो आमी म्हणटा एकीच जमीन आमचे संवसारांत जियोवपाचो एक गोल आसा, तो जावन आसा आमचें पुनर्जिवनपण. हाका लागून बापा सगळें आमचें जिवीत मेळचे खातीर आनी बापान आमकां सगल्यांक सुर्गीचें सूख फावो करचे खातीर आमी दोन दिसाक जेजूचे शिकवणे प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून हाडूंक गरज. आनी हाका लागून जेजू म्हणटा बाप पळयता आनी बाप आमकां जें कितें शिकोवंक सोदता तें जेजू आमकां शिकयता. न्हूच तें पूण मेल्ल्यांक आमी खरेंच बाप उठयता ते भाशेन जेजू आमकां आपल्या जिवितान मिसोड जावंक दोन दिसाक आव्हान दिता आनी उलो मारता. आमी हें जिवीत आपणावंक गरज. आमी जेजूच्या जिवितान मिसोड जावंक गरज. आमी दोन दिसाक ताचे उपदेश आनी दोन दिसाक ताची शिकवण आमच्या जिवितान वेव्हारांत घालूंक गरज. तेन्नाच की आमकां पुताक जाय तांकांच जिवीत तो दितलो आनी आमकां तें फावो जातलो म्हूण तो बरवंसो दिता. आयच्या दिसाक ह्याच बरवंशान आमी जिवंक प्रयत्न करुया. दोन दिसाक आमचेर येतले आटे बिटे, दोन दिसाक येतले दुबाव, दोन दिसाक येतले प्रश्न त्याच जेजू मुखार आमी दवरुया. ताचे सवे आमी आमचें जिवीत रिगोवन जियोया. तेन्नाच की पुनर्जिवनपणाचे दायजी कशें आमकांय बाबा भयणीन देणें फावो जातलें. हीच कृपा आमकां सगल्यांक मागून घेतना आयच्या दिसाक सगळे आमचे क्रिस्ती बाबा भयणी जी हिंदू बाबा भयणी आसात आपलें नवें वरस समोर उमतात, गुडी पाडवा आमी म्हणटा, तांचे खातीर मागुया. उदीक देवान तांचेर आशिर्वाद घालून आपल्या जिवितान बरें आसा, उजवाड आसा तो सोदून काडूं आनी ह्या उजवाडाक ताणें तेंको दिवन आपलें जिवीत नवसरूं म्हूण तांचे खातीर मागुया. गायन घेऊया C15 पेज नंबर 34. C15. देवा उतोर आमी घेतला ताका आमी सपाप दिला, सपाप जावली जिविताचो मोगान केले बेटोनेचो बापा तुझे उतोर मानता मोगान तुका जिवीत भोगता बापा तुझे उतोर मानता मोगान तुका जिवीत भोगता. म्हज्या बाबा भयणीनो, हे म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाटके पवित्र शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा ह्या बलिदाना वरवीं आमच्या पातकी सैमाची खोतां कोण वाडायेन धुवन काड आनी आमकां ओदीक ओदीक नवीं मनशां करून तुजी सोडवण जोडूंक आमकां पावय.
हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोर काडी आनी सोर ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दोडमून दितना ओगुणाचें तूं बोड मोडटाय. आमची मनां उंच उबारताय. वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सासणाचें इनाम आमकां दिताय. त्या जेजू देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबा तुजी तोर मोहिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचे थाडे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबरांचो सर्वेस्वर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंचोर्गीक तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचें नांव येता तांकां सोय. उंचोर्गीक तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची सो. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कुश्ट मरून सुसूंक विच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडे. हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची कास. नव्या आनी सासणी कोराराची हें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतले. हें म्हज्या उगडासा करात. बाबार्थाचो गुट पोरगोटुया. जेजू मेलो जेजू जिवोन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडान रगत जातले आमां सोमेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा. फिलीप नेरे आमचे गुणी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरोवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजी इश्टागुतीन मेल्ल्या सोमेस्तां तुजे एम्पोर जोरीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आमां सोमेस्तांची एवेदी भोंवतणी एकठांय जाल्यांची दया करून आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगाती चपोती बागेवन सुसे बागेवन दवरतान सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक. आमेन. आमच्या सुरुंडाऱ्याची आज्ञा मनान धरून जेसून शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणी पडूं दिवं नाका वायटांतल्यान. सर्वेस्परा सुर वायटांतल्या आमकां निवाद दय करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या आमी बरोवशें नोत्रेकता तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन
सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. राजवटी पदवी आणि महिमा तुझी सासनाच्या आसना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मतांक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय म्हणजे पवित्र सुबेच्या बाबार्थाचे दिसका जी कुशे परमे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येतान रासूच चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. माई मोगान एकामेकाक शांती दिवी. देवाचे शिले देवाचे संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. पुनर्जीवनपणाचे जिवीत बासायता वस्तो जेजू ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती शिडीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगले आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मिक कुमया खातीर मागणे. मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सत मानता. हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंवन हांव सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. आशेता. हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव तुका हांव संस्कारान घेवन संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुका एकवडटा. तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. येसू जेवण जालो आमची आत्मीक भुकेक पावलो. ये जेजू बेगीन ये. आत्मा तुका घेवंक रावता. ये जेजू बेगीन ये. आत्मा तुका घेवंक रावता. सगळीं जेवण जेजू दिता. आपली कुडमास समोर पिता. देवा मेंड्रो आपूण जाता. आमा मनशाक खावंक दिता. ये जेजू बेगीन ये. आत्मा तुका घेवंक रावता. ये जेजू बेगीन ये. आत्मा तुका घेवंक रावता. देवान आपल्या पुताक संवसारान धाडलो
संवसाराचेर कास्तीचें फोर्मोण मारूंक न्हय, पूण ताचे वरवीं संवसाराचें तारण जावचें. प्रार्थुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांक आत्मीक ओकोद जावच्याक ओंडो आनी सोऱ्याचो संस्कार तुज्या पुतान घडोवन दवरला. तो आमकां कास्तीचें कारण जावंक निर्मी नाका. बोगोर ताचे वरवीं आमकां तुजें जिवीत आनी सोडवूण मेळोवची कोर म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बाबूनो, आज सांजे 4:30 ते 7 वाजता आमचे फिरगोजीन किरीत भाशेन संदानाचो साक्रामेंत म्हणजे जनरल कन्फेशन जातली. भायले पाद्री हांगासर येतले. आमी किरीत भाशेन ह्या कुमसाराक किरीत आमचे जिविताची नवसरणी करूंक आमी वावरुया आनी पास्कांचे पुर्वेक आमी उदीक आनी उदीक तयार जावंक आमकां हो सोयीक मेळटा ताचो आमी फायदो काडुया. आयचे दिसाक आमचे 7 ते 8 वाजता एडोरेशन आसलें तें 4:30 वाजता सांतिस्माक आमी हांगासर दवरतल्या आल्ताराचेर आनी तुमी सगल्यांनी सायलंट एडोरेशन करचें म्हूण आमी मागता. तुमी येवचें आनी हांगासर किरीत भाशेन दिमी घालून तुमचे आपल्या जेजूक नमस्कार करून आपल्या जिविताची चवकशी करून तुमी बरी कुमसारां करची म्हूण आमी तुमचे लागीं प्रार्थून मागता. आमी हें एडोरेशन करता आसतना चुत्रायदोची इगोजेंत आमी हांगा थंय भोंवची न्हय, कित्याक सांतीस हांगासर आसतलो म्हणटकूच किरीत भाशेन ताका फावो तो मान आमी दिवचो. आमी हांगातान दुसरे वाटेन वेता आसतना दिमी मोडून आमी वेचे, कित्याक सांतीस मालतारार आमी किरीत भाशेन दवरता. आमकां दर्शन दिवंक जाल्यार ताका आमी मान तो भोवमान दिवंक गरज. म्हणटकूच 4:30 ते 7 वाजे पर्यंत जायतीं आमची बाबा भयणां म्हणटली फादर आमी हांगा थंय नोकरेक वेता, आयज सगल्यांक हॉलिडे आसतली चडशी, म्हणटकूच वेळार येयात, कित्याक निमाणे वक्तार येतात तेन्ना जायते फावटी लुटी जातात आनी मागीर पाद्री थंयसर आपले वचपाचो वेळ जाता. म्हणटकूच अशें करचें न्हय म्हूण आमी तुमचे लागीं विनवती करता. दाबोली कॉपेलांत आज 4 ते 8 वाजे पर्यंत तांचोय आज रेतीर आसा. म्हणटकूच थंयसरूय आमी मागता दाबोलीच्या लोकांक तुमी ह्या संदान साक्रामेंतांत वांटो घेवंक आनी ह्या रेतिरानूय तुमी आपले जिविताची नवसरणी करूंक जो कितें आमी करता ताचो तुमी फायदो काडूं म्हूण आमी तुमचे लागीं उलोवंक मागता. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वोलोवकार. हो सायलंट एडोरेशन आमी करतना किरीत भाशेन 24, 25 आनी 26 आमचे इगोजेन रेतीर जातलो. ताचे खातीर आमी प्रार्थना करुया. नोवेनाची मागणी. शाश्वत आदाराचे माये पोळे म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरता सगलो म्हजो विस्वास. एकाकुतीचे माये चुचुरे कोर मोचे हांव आयकोता सगल्यांनी तुका पाचारलेली आसऱ्या आनी बोरवांशा पातक्यांच्या जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरवांसो पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताच्या उगोड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो येता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजी सासणाची चाकोन कशी. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दिता. दिलो देखून म्हाका ताचे काकुटी अविस्वास तुजे ताई खात्री जशें हांव सत मानता म्हज्या सासणाच्या साल्वासांवाची कोटा जायते पावटी आदी निर्भागी जावन पडली. कित्याक हांवें तुका उलो
केलो ना केलो ना हांव हांव जाणा जाणा तुजे मजतीन मजतीन हांव जोयत हांव वतली जोयत वतली हांव जाणा हांव जाणा तूं म्हाका म्हाका मजत दितेली मजत म्हूण दितेली म्हूण जोर हांवें हांवें म्हजी म्हजी भेट भेट तुका केल्यार केल्यार तुजेर पातयो तुजेर पातयोन पूण भियेता पातकाचे पातकाचे ताळणेन तुजो आदार मागोना जायत मागोना जायत म्हूण आनी बारीत आनी म्हूण बारीत म्हजो आत्मो म्हजो आत्मो ओ तोर तोर वर्तता उपकार वर्तता उपकार जो मागता मागता तुजे ताय तुजे ताय आनी हांव आनी हांव प्रार्थून मागता प्रार्थून मागता तुजे तुजे लागीं लागीं तुका दिसता तुका दिसता त्या प्रमाणे प्रमाणे कोण भाशेन भाशेन आनी केन्ना केन्ना म्हाका तो म्हाका मेळूं तो मेळूं अदीक करून अदीक करून एमकोणाच्या एमकोणाच्या सोबक्याच्या सोबक्याच्या वेळार वेळार सदांच सदांच तुका तुका उलो उलो मारूं मारूं आनी म्हणूंक आनी तुका म्हणूंक तुका ए माये माये आदार म्हाका आदार दी. म्हाका दी शाश्वत आदाराचे माये आदाराचे माये निर्मिनाका निर्मिनाका हांवें सांडूं सांडूं म्हज्या म्हज्या देवाक देवाक आमेन आमेन शाश्वत आदाराचे माये तुझ्या भुरग्यां पासत विनोती कर नमान मेरे कृपेन बदली सर्वेस्पो तुझ्या तायेसा अस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदेव तुझो पूत येसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन शाश्वत आदाराचे माये तुझ्या भुरग्यां पासत विनोती कर नमान मेरे कृपेन बदली सर्वेस्पो तुझ्या तायेसा अस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदेव तुझो पूत येसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन शाश्वत आदाराचे माये तुझ्या भुरग्यां पासत विनोती कर नमान मेरे कृपेन बदली सर्वेस्पो तुझ्या तायेसा अस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदेव तुझो पूत येसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन भाग्यवंती मारी भाग्यवंती मारिये आदार दी ओतृष्टा सांपडलेल्यांक मजत मजत कर अस्कोत काळजांच्या कालसांच्या माग परचे पोरचे पासत जाशे राती राती देवाच्या देवाच्या मुन्याऱ्यांची मुनयाऱ्यांची विनोद कोर विनोद कर सगल्या सगल्या देवाक देवाक भेटलेल्या भेटयलेल्या अस्त्र्यां पासत वस्तऱ्यां पासत फावो फावो कोर कर तुझो आदार तुजो आदार सगल्यांक जे जे मागतात मागतात तुजो तुजो सासनाचो सासनाचो आलाशिरो. आलाशिरो तुका केल्या आमचो आश्रय साहेबिनी आदार दिनार गोसा आनी दुखी कोंती रातुया येसुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मरेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजपाच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावंक तिचे मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूं सदां काल फोड तुजे सोडवणेचो तुजो जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन थोडो वेळ उगी रावन आमचे पिडेवंत आसलेल्या बाबा भयणां खातीर मागुया आमचो आदार सोम्याच्या नांवार ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला सोम्या म्हजे मागणे आयक आनी म्हजें हृदय तुजेशी पावो सोम्या आसूं तुमचे सवे आनी तुमच्या आत्म्या सवे प्रार्थना तुका सोम्या देवा या तुझ्या चाकरांक फावो कोर सदांच बगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती अनोदवंत आदारान बाग्यो सदांच सांकवार मारीची अती निवारूंक ह्या काळाच्या कोंतींतल्या आनी बगूंक पावूं सासनाचें दादोसपण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसूं तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जोटोण करूंक तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जियेतान राजवट करता सासनाच्या सासनांक आमेन शाश्वत आदाराचे मायेच्या मागण्या वरवीं सूर पदवेदार देवाचे बेसांव बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे तुमचे वयर देव आज सदां काल तोगू आमेन गायन घेवया T29 पेज नंबर 216 T29 मारे सदांच आदार तुजो जावं शेवट ह्या मागण्यांचो तुका केल्या देखून आदार आसरो पातक्याचो सदांच हटो
माये